अनेक फावटी असे जातात की भुरग्याने एखादो प्रश्न विचारलो आणि त्याचे उत्तर म्हाका खबर ना, बेश्टेच कितें तरी सांगप न्ही, बाबा म्हाका खबर ना, हांव तुका फाल्यां सांगता. हो शिक्षकाचो अप्रोच. कितें आसा, शिक्षक सुद्धा कितें वयल्यान पडूंक ना, सामकें तो ह्याच मातींतल्यान येयला. फाल्यां म्हाका बरें एखादी गजाल हांव विसरू शकता. गेल्या वर्सा सांगलेली ह्या वर्सा हांव विसरलो अशें जावं शकता न्ही. त्याच्या खातीर वाचप करत आणि परत भुरग्यांक, पण ते भुरग्यांक तूं 2 दिसान सांग, पूण सांगपाक जाय. बरोबर. अशें जावपाक जायना सर सांगता आनी मागीर सांगत ना. म्हणजे अभ्यास करप, म्हणजे तूं स्टुडंटांक शिकयतलो जाल्यार त्याच्या पेक्षा चड तुका अभ्यास करपाक जाय, जाल्यार तूं बरो शिक्षक आनी बरो हें जावं शकता.